म्हादय प्रवाहाचे दुसरे बसकेचे मिनिट्स पळोवन विरोधी पक्ष फुडारी ग्रीन एक्टिविस्टांचो सरकाराचेर फोग. गोंय सरकार खंय केंद्राच्या आनी कर्नाटकाच्या तालार नाचता. मुख्यमंत्र्याआड सोशल मिडियार मोहीम चलोवपी अनवळख्यांचेर पुलिशेची कंप्लेन. कारवाय सुरू. दुबावितांक सोदूंक गोंयचे पुलीस हरियाणा हेर राज्यांनी. नेरूल घरात गॅस सिलिंडर लिकेजीन स्फोट. आवय पूत 20% लासली. दोगांय हॉस्पिटलांत. पेडण्या यश शूटिंग अकादमीक उजो. गोंय इंजिनिअरिंग कॉलेजीच्या भुरग्यांनी केले स्मार्ट हेल्मेट. घड्याळ बंद लायनीक शॉक आयल्यार डिटेक्ट. मंत्री म्हणटा शॉकान लायनमॅन सोंपपाच्यो घडणुको देंवतल्यो. म्हापशेच्या डिटेन्शन सेंटरांतल्यान 3 बांगलादेशींनी शेनवारा राती छपराचे नळे काडून काडलो पळ. पुलिसांचो सोद सुरू. साश्टींतल्या ग्रामसभांनी रोमी लिपीचो इशू पावलो तिसवाडीत. राज्यभास कायद्यांत रोमी लिपीक समान दर्जो दिवपा विशीं ताळगांव लोटले थाराव. थाराव वतलो दिल्ली. स्वतंत्रताय दिसाचे फाटभुंयेर गोंयांत बीजेपी युवा मोर्चाच्यो तिरंगा रॅली. मुख्यमंत्र्यान मुरगांव दाखयलो बावटो. 13 ते 15 तारखे मेरेन घरांचेर तिरंगो हुबोवपाचो उलो. वास्को सप्ताहाक राज्य उत्सवाचो दर्जो मेळोवंक आमदारांनी फॉलोअप करचो. फुडल्या वर्सा मेरेन मागणी पुराय जावं येता. दर्शनाक गेल्ले कडेन मुख्यमंत्री उलयलो. सांतिनेज मोडून तेकिल्ली बिल्डींग लागली कोसळूंक. उरिल्ली आयतारा मोडूंक सुरू. थळावे म्हणटा बिल्डींग धोक्याची म्हूण पीडब्ल्यूडीक सांगिल्लें. एक्शन ना. शेवटाक कोसळ्ळी. सरकारान मूर्तिकारांक आधारभूत रेटीन चिकणमाती आनी रंग दिवचे. मूर्ती फाटल्यान 100 रुपया दिवन भागना. गोंयच्या मूर्तिकारांची फिर्याद. बांगलादेशात आपल्याक सत्तेवेल्यान देंवोवपा फाटल्यान अमेरिकेचो हात. सेंट मार्टिन जुव्यांचेर अमेरिकेचो दोळो. आपणें दिलें ना. शेख हसिनाचो आरोप. छत्तीसगडात 5 जाणांक अटक. नक्सली कारवायांक आर्थीक आदार दिवंक फंडींग करताले एकठांय. हिंडनबर्गाचे अदानी आनी सेबीच्या अध्यक्षाचेर आरोप. अदानी म्हणटा आरोपांनी तथ्य ना. विरोधी पक्षाचो प्रधानमंत्री टार्गेट. बीजेपी म्हणटा हिंडनबर्गाचे मॅनिप्युलेशन नित्याचेच. जम्मू काश्मीरात आतंकवादी आनी जवानांची चकमक. 2 जवान शहीद. एकलो थळावो सोंपलो. किश्तवारांत आतंकवाद्याचे आड चकमक चालू. हवामान बदल रोधक बरे उत्पादन दिवपी 61 पिकांच्यो 109 बियाणांच्यो जाती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन दिल्लीत केल्यो लोकार्पित. सिवेज नितळ करतना तामिळनाडूच्या कामगाराक टॉक्सिक गॅसान मरण. 25 वर्सांचो तरणाटो आक्ताक गेलो. दिल्लीत 2 घडणुकांनी 2 भुरगे सोंपले. अमन विहारात 7 वर्सांचो भुरगो उदकांत बुडून सोंपलो. दुसरो क्रिकेट ग्रावंडार शॉक लागून गेलो. मालदिवात 28 जुव्यांचेर भारताचे मजतीन उदका पुरवण मलनिस्सारण प्रकल्प. विदेश वेव्हार मंत्री जयशंकरान केलें उक्तावण. राष्ट्राध्यक्ष मुइजू म्हणटा भारत सगल्यांत लागींचो भागीदार. गाझा स्कुलाचेर हल्लो. 100 वयर फिलिस्तानी सोंपले. अमेरिका इस्रायलाक करता आदार. हमासाचो आरोप. इस्रायल म्हणटा मेल्यात तातूंत 19 आतंकवादी लिपिल्ले स्कुलांत. सप्तका भितर ड्रोन हल्ल्यात म्यानमारांतल्या 150 मुस्लीम रोहिंग्या नागरिकांक मारले. म्यानमारांतल्या आर्मीन जबाबदारी न्हयकारली.